मोगाचेनो हांगासर आसा अपुर्बायेची केक. तुमच्या जल्मा दिसाक तुमी केक साबार पावटी कातरिला आसतली. हांगासर लग्नाचो सक्रामेंत तुमी आपणयला. तशें आसता तुमच्या कुटुंबा हांगासर काण घेवचें आनी सांगाता मेळोन हांगासर ही अपुर्बायेची केक तुमी आतां कातरची. Congratulations and celebration when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilation. I want the world to know I'm happy as can be. Who would believe that I could be happy and contented? I used to think that happiness hadn't been invented, but that was in the bad old days before I met you. When I let you walk into my heart. Congratulations and celebration when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilation. I want the world to know I'm happy as can be. संगी आमचे मुखार येतात ब्रह्मावरचे भामात कॅटरर्स, ब्रह्मावर लुईस कॅटरर्स. बऱ्या कार्याक बरें मागोवंक कुटुंबाची बऱ्या मनशाक विंचतात. तशें हांगासर आयच्या व्हंकलांनी होरेताक बरें मागोवंक आनी दोनी कुटुंबाची मोटव्यान परिचय करून दिवंक दोनी कुटुंबाच्यांनी एक जोगत्या व्यक्तीक विंचला. त्या व्यक्तीक एक विशेश टॅलंट आसा, देणें आसा. कितें म्हणल्यार उलोवचें देणें. तुमी चिंतूंक पुरो, उलोवचें देणें हर एकल्यांकी आसता. पूण तो व्यक्ती ल्हानांक जावं दी, व्हडांक जावं दी, क्रिस्तांवांक मात्र न्ही, हेर धर्मा संगी संवाद करचे, मोगान उलोवचे एक अप्रुबायेचे व्यक्ती. रोटरी क्लबांत एक सांदो जावन हेरांचो मनां जिखलो व्यक्ती. पयलें ह्या कुटुंबाचे एक मोगाचे मनीस जावन आसात. न्हवऱ्या गेल्या कुटुंबांक परिचीत आनी मोगाचे तांचे मनीस. आनी ते एक धार्मीक जावन आसात. तुमी चिंतूंक पुरो, धार्मीक म्हणटा आसतना कोण म्हूण तुमकां आतां समजलें आसतलें. पयलें ह्या कॅथेड्रलांत विगार जनरल जावन आसून SMS ग्रूप ऑफ इन्स्टिट्युशनांचे करस्पॉन्डन्स ते जावन आसून आतां प्रस्तुत म्हणजे सेंट अँटोनी फिर्गजेंत विगार जावन सेवा दिवन आसचे फादर डेविड क्रास्टा. सर्वांक देव बरो दीस मागता आसा. मोगाचेनो ह्या सांजेच्या वक्ता देवान आमकां फावो केल्ल्या ह्या वेळ घडये खातीर देवाक आमी महिमा गावया. वय आमी पयलें मागलें
सर्वांक देव बरो दीस मागता म्हण तेज्या फाटी असो उद्देश ऑस्टीन आनी हेझेल तांकां ह्यो दीस केदींच विसरोंक जायना तांच्या जिविताच्या अखेरी पर्यंत उगडास दवरचो तसलो आनी व्हरतो संतोश असो दीस जावन तांणी आचरसूंच्या ह्या घडये तांकां बरें मागोवंक देवान आमकां फावो केला कुटुंबदारांनी एक होवळी दिला त्या देखून देवाक आर्गां पाठयता मगचेनो हांगासर आमचे स्टीवन लुईस तांणी स्टार्ट केले विथ कलें ट्रेन बारी एक एनर्जी थंयसर उब जाली आनी ती ट्रेन सदांकाल चलोवंदी आनी ह्या जिवितांत तुमी सूख समतो समाधानान जिवनची सर बरेंपण देव फावो करून दी म्हूण मागतें आसा ट्रेन वयता आसतना मदें मदें हा हू तशें पुरो आयकूंक मेळटा तशेंच डिसोजा गेले कुटुंबान तावरे गेले कुटुंबांच्यांनी तेंचें नांव आनी सांगतना बरें एक तुमी एप्रिशिएशनांनी दिलें बारी संतोश जालें आमकां ब्रह्म वर्गारांक इच्यूर त्या दिशेन आमी इच्यूर सायलेंट म्हूण हांव चिंत्ता त्या दिशेन मुखारल्या सेलेब्रेशनांत बऱ्या रितीन सर जाण व्हरत्या रितीन वांटेली जाया म्हूण ह्या वखदा बरें मागतें आसा मगचेनो म्हजें कारवें म्हजो कायदो दोनी कुटुंबांची वळख करून दिवची तशेंच ह्या जोड्याक बरें मागचें प्रत्येक जावन सैरी जावन ह्या ब्रह्मवाराक येवन पयसले संपी घेतावन हांगासर येवन ह्या कार्यांत व्हरत्या रितीन वांटेली जावच्या सोजा गेल्या कुटुंबांक पयल्यान पयलें मोगाचो येवकार मागतें आसा आनी ह्या घडये तेंचे पयली वळख कर दिवंक हांव आशेतें आसा देवादीन हेनरी डिसोजा हेजेलाची बापाय ते 1.5 वर्सां आदीं अंतरले त्या वेळार तांकां तांच्या आत्म्यांक साल्वासांव मागच्या सवें तांचो उपकारी काळजान उगडास करतें आसा सुमार 13 वर्सां UAEंत वावर केल्ल्या उपरांत कुवेटच्या जर्मन एम्बसींत जायती वर्सां तांणी सेवा केली आनी तेजे उपरांत हांगासर गांवांत येवन रावले एक्चुली ते निड्डोडीचे आनी तेजे उपरांत संपिगे येवन होली स्पिरीट चर्च संपिगे थंयसर सांदो जावन वर्त्या रितीन तांणी वांटेली जालें आनी तांची कीर्त वर्त्या रितीन सर्वांकी कळा अशें केल्लें तांची सहधर्मिणी मिसेस हिल्डा तावरो दया करून एक घडी बरें उबें रावचें आपल्या पतीक उगडास करून ताणें खंडीत जावन इच्यूत दूख आसा खंडीत तें आतां बदलता संतोशान म्हूण चिंता वय मगचेनो कित्याक तांचें बरें एक सांगातपण आनी तांच्या जिविताचें बरें एक निदर्शन आज आमकां कळी जाता तांणी रावल्या फुडलें इच्यूर चेअर अप दिया न्ही हॅलो कमान अळे हांसली पळय खुशी जाली देव बरें करूं हिल्डाबाई आमची होली फॅमिली चर्च संपिगे होली स्पिरीट चर्च संपिगे तांची कार्याळ सांदो जावन आसा कातोलीक सभेंत तशेंच गवळीक मंडळींत तांणी वर्त्या रितीन मेतेर जावन आसा तशेंच जायत्या ड्रामांत ताणें एक्टींग केला म्हूण आमकां कळीत जाला एक बरें एक तालंत तांकां एक बरें एक क्लॅप दिवन हरसी पळय वय मगचेनो आज दुयेक उपसून दितना दूख पावचें खंडीतूच जाल्यार गे हिल्डाबाई आज हांगासर बरें संतोशान सरकारवी चलते आसात देवाचे दया कृपा काकोळत वर्त्या रितीन आमकां लाभला ऑस्टीनतलो आनीक पुता सारको जावंय लाभला त्या पासून म्हणे एक क्लॅप दिवन हरसिया आनी देवाक आमी चड आनी चड महिमा गावया ह्या जोड्याची 3 जाणां भुरगीं आसात 2 जाण चेरके आनी एक चेडू पयलो चेडो हॅरी डिसोजा दया करून एक घडी उबा रावयात की हॅरी डिसोजा ताणें हॉटेल मॅनेजमेंट करून ताणें आतां प्रस्तुत फूड अँड बिवरेजेस मॅनेजर ऑफ इडन एक्वेस्टीक अँड स्पोर्ट्स फावंडेशन मँगलोर थंयसर ताणीं वावर करून आसात आनी तांकां ह्या घडये उल्हासीत आसा बेगीनचे बेगीन तुमचें बरो फुडार आनी थंय जाल्यार सर ते बरें आशिर्वाद देव तुमकां फावो करून दी म्हूण सांगून दुसरो पूत हेडले डिसोजा सभी सुंदर आसा हय
MBA करनं MBA इन फिनान्स आणि प्रस्तुत ते हेड ऑफ द अकाउंट्स अँड फायनान्स एट स्पियर्स रिसोर्स इन्व्हेस्टमेंट लिमिटेड लॅगोस नायजेरिया थंयसर ते वावर करन आसा ही तांची मोटवी परिचय कोणाक इंट्रस्ट असला फुडले परिचय तांणी काणगेत वय आणि तिसरें जावन आसा हेझेल लिझिया डिसोजा आयची ह्या संभ्रमाची राणी ऑस्टिनाची राणी जावन आज ऑस्टिनाच्या बगलेन संभ्रम ते आसा देव ताचेरी वरते आशिर्वाद दिवन दी म्हूण ह्या वक्ता मागता ताचे विशयान सांगचे जाल्यार रोटरी हायस्कूल मुडबिद्रे थंयसर मुळावें शिकप आपणोवन जातेर मायक्रोबायोलॉजींत बॅचलर्स डिग्री काण घेतला सेंट अलिशियस कॉलेज मँगलोर आतावन तशेंच मास्टर्स इन एप्लायड मायक्रोबायोलॉजी फ्रॉम वेल्लूर इन्स्टिट्यूट ऑफ टेक्नॉलॉजी आणि तांणी प्रस्तुत करंटली वर्किंग एज अकॅडमिक कन्सल्टंट एट मायलस्टोन एस चांद ऑर्गनायझेशन थंयसर तांणी वावर करन आसात फुडल्या दिसांनी चडीत परिचय जाताना खंडीत जावन वर्त्या रितीन आणखी वर्त्या रितीन आमी फुडें चमकोंक देव आमकां हात धर घेवन चलोवन दी म्हूण ह्या वक्ता ह्या हेझेलाच्या कुटुंबांची मोटव्यान परिचय करून दिते आसा आतां ऑस्टिनाच्या कुटुंबांची परिचय म्हगेचेनो आमच्या फिरगजेचें वर्तें एक कार्याळ एक कुटाम हें जावन आसा ह्या फावटी तुमी आज पळयलें आसतलें नमीदादाचे मागण्यांनी चलोन आसलें गेल्ल्या वर्सा ती नमीदादाची मागणी करनासली आनी व्हडलें फेस्ताचें पिरजेंतपण घेवन परते दाबाजेन फिरगजीचें फेस्त आचरण केल्लें कुटाम हें जावन आसा अंजलिस्त डिसिल्वा तांणी दया करून उबें रावचें आनी अनस्ताल डिसिल्वा बायकीचे उबे रावंकीचे कश्ट देवान जाय जाल्ले बरी भलायकी दिवन हांगासर पर्यंत पावयला देवाक अर्गां दिता अंजलिस्तानी अनस्ताल त्या उतरांत त्या नांवांत बारी एक रायमींग आसा तशेंच एकामेका बारी मयामोगान जिवनची एक कुटाम हें जावन आसा ब्रह्मवारवाड्याचें एक कार्याळ कुटाम जावन वर्त्या रितीन संगतींनी मेतेर जावचें कुटाम खंयच्या रितीर हांगासर हिल्डाबायच्या विशयान सांगलें की तशेंच इगर्जीच्या सहकार्यांनी वांटेली जावचें वर्ते कुटाम जावन आसा अंजलिस्त डिसिल्वा तांणी बहरैनांत जायतीं वर्सां काम करन तेजे उपरांत हांगासर गांवांत तांचे बिजनसांनी चलोन आसले आनी एग्रीकल्चरिस्ट जावन हॉबी जावन तांणी काण घेवन जायते वर्सां वावरांनी केले आनी बहरैन कन्नडा संघा ताचे फावंडर मेंबर जावनय तांणी वावर दिला आनी ब्रह्मवारांती प्रस्तुत रोटरी क्लबांत तांणी मेंबर जावन वावरांनी दिते आसात तांचे संगातीन अनस्तल डिसिल्वा जगती संगातीन जावन कुटुंबांत होममेकर म्हणजे गृहिणी जावन वर्त रितीन हें कुटाम एक नीज क्रिस्तांव कुटाम जावन वाडोवन येवंक वर्त वावर दिला तांकां ह्या घडये आमी सकड आमी क्लॅप दिवच्या मारिफात तांकां उल्हास या आनी तांकां जाय जाल्यार सर्तीचें बरेंपण मागया मगचे न्हू ह्या कुटुंबान आमचे इगज मात एक जायतें बरेंपण दिलां 4 भुरगीं एक क्लॅप दिवचे गरजे कितें ह्या दिसांनी एक भुरगें जाल्लें बारीक कश्ट तांकां शिकप आनी कितें म्हूण टेन्शन करतले चड 2 जाल्यार मागीर ना पयलीं न्ही कित्याक आतांची परिस्थिती त्या रितीन आसतना 4 भुरग्यांक तांणी जम दिवन बरें शिकप दिवन वर्त रितीन एक समाजीक मुखार येवंक तांणी एक वावंट काडला त्या देखूनय तांकां एक क्लॅप दिवचे गरज म्हूण चिंता खंडीत जावन तांचे ते वर्ते मिनत आसा पयलें धू जावन आसा अनिता डिसिल्वा दया करून एक घडी उबें रावचें वय साडो कापाडांनी पुरा घेवन वावर करते आसा जायते धांवटांनी काडते आसा शी इज ए MSc B.Ed होल्डर आनी आमच्यात SMS इंग्लीश मिडियमांत जायते वर्सां टिचर जावन सेवा आनी केला आनी तेणी आसतना डिक्सन रॉड्रिगस तांचे सांगाता तांणी काजार अभ्यासांत एक फोटोन तेगी MSc इन कंप्युटर सायन्स प्रस्तुत ते स्विडनांत काम करन आसात आनी तांचो एक पूत तांकां एक पूत अर्नॉल्ड रॉड्रिगस कमान हां वेवर हें करते आसा सर्वांक हात दाखयते आसा 4.5 वर्साचो देव तांच्या कुटुंबाचेरय देव आशिर्वादान नेटोवन दी म्हूण ह्या वक्ता तांकां बरें मागतें आसा नेक्स्ट 3 जाणां पूत तांचो मालगडो अमित पॅट्रिक डिसिल्वा ते अमेरिकाच्या अमेरिकन एक्सप्रेस फिओनिक्स USA थंयसर तांणी वावर करन आसात
तांणी BMS इंजिनियरींग कॉलेज थंयसर BTech डिग्री आपणावन तेजे उपरांत कंप्युटर सायन्सांत मास्टर्स आपणायला. तांणी शालेट लविशा डायस तांचे सांगाता काजार जावन ती आतां मास्टर्स US मास्टर्स करते आसात आनी तांकां एक 1.5 वर्साचो भुरगें आसा इवाना एंजेला डिसिल्वा. तांणी आज ह्या कार्यांत वांटेली जावना त्या देखून हांगासर सर कार्मी ऑनलायन वेते आसात ती खंडीत जावन पळयते आसात. तांकां कांय अर्ली मॉर्निंग आसतलें तांणी ह्या इंतू ऑनलायनार वांटेली जाता आसा तांकांय सर तिचें बरेंपण मागते आसा. खंडीत जावन तांकां एक क्लॅप गरज आसा म्हण चिंता. कमान ह्या सायड तावन कांय क्लॅपच नात. कमान ओके. आनी आज न्हवरो जावन हांगासर परजळते आसा ऑस्टीन फिलीप डिसिल्वा. मुगेचे न्हू कमान ओके. आमच्या सुत्तुरांतलें फामाद इस्का लिटल रॉक इंडियन स्कूल थंयसर मुळावे शिकप आनी जोड जातेर BTech फ्रॉम RV कॉलेज इंजिनियरींग थंयसर बेंगळूर तावन तांणी सनद जोडली आनी तेजे उपरांत तांणी आतां सिस्को सिस्टम बेंगळूर थंयसर इंजिनियर जावन वावर दिते आसा. तांकां खंडीत जावन घट्ट आनी दोनी पार्टी तावन कितलो व्हडलो क्लॅप येता ती पळया. ओके देव बरें करूं. आनी अखेरीक पुसून घाल्लो पळो म्हूण सांगतात ॲरन डिसिल्वा. येस बगले नंतर थंयसर आज न्हवरो जावन मालदेडो जावन न्हवऱ्याचो मालदेडो जावन आज परजळते आसा. तांणी इंजिनियरींग फ्रॉम RV कॉलेज बेंगळूर थंय ताणें इंजिनियरींग आपणावन तेजे उपरांत आतां BNI टेक्नॉलॉजीस बेंगळूर थंयसर वावर करन आसात. आनी अशें हे दोन कुटुंबांचे मोठवी एक परिचय जावन आसा. मुगेचे न्हू बरें उतरां दोनंत. ह्या जिवितांत आमी जायतें शिकता. आमी खाणा जेवणा वेळार आज बारी रुचीक हें ब्रह्मावर लुईस कॅटरसांनी केलां तें परमळेचें जाल्यार आमी फोण घालचें पडटा. फोण घालतना थंयसर आमी पालो आनी वापरता. वय तो पालो आमी सादारण जावन कितें करता सांगा जेवतना काण सायड दवरता. कित्याक ते खावंक आमकां नाका पूण तेजो परमळ आमकां जाय. बेवा पालो म्हूण सांगता आमी. वय मोगाचें न्हू आमकां जायत्या पावटी आमच्या जिवितांत अशें जाता. कितलीशी गरज आमकां आसता. गरजेक पावल्या उपरांत तांकां आमी काण सायड दवरता. काजार जिवितांत हें एक तुमच्या मतींत केदाळा आसूं दी. एकामेकाक ग्रॅटिट्यूड दाखया. थँक्यू म्हणचें सॉरी म्हणचें एक्सक्यूज मी म्हूण सांगून एकामेका आमी पाठिंबो जावन रावतना सर कारवी वर्ता रितीन जाता. मोगाचें न्हू ह्या जिवितांत आमचें इगो भरम आमी सोडून आमी एकामेका सुदारसून जिवनचेंत काजारा जिवितांत भोव इम्पॉर्टंट. आज हांगासर पट्रेच्या विशयान सांगलें 2 पट्रे ते आमी जिवांत 2 जावन आसा वैगिनी पूण तुमकां काजार अभ्यासान हांगासर एकठांय करतना देवाचो पवित्र आत्मा तुमच्या मदें वर्ते कारमें करता. त्या पवित्र आत्म्याचें दैवीक आतां ती आमी अर्थ करया प्रयत्न करया. कशें स्वामी जेजू क्रिस्त ह्या संवसारी पातकी जावन आसले आमच्या खातीर आपणाचो जीव दिवंक आयतो जालो जाल्यार दत्त देवाच्या पवित्र आत्म्यान भरोवन आमी एकामेका पासत जिवंक आमी प्रयत्न करया. आनी त्या वेळार हेर सर एडजस्टमेंट येतात. त्या वेळार आपापी सॉरी येता थँक्यू येता आनी पुरा संगती येतात. केदाळा आमी ग्रॅटिट्यूड दाखयनागी. आमी केदाळा एकामेका उल्हासिनागी. एकामेका आमी चियरअप करनागी. त्या वेळार आमच्या जिवितांत जायतें उणेपण येवंक आनी आमकां जायते कश्ट जाता जिवितांत होंदोन जिवंक. त्या देखून मोगाचें न्हू जे कितें वांजेलांत आयकलें जे कितें येदोळ तुमी म्हालगड्या तावन आयकलात आमच्यो होवयो आनी हेर सर संगती ह्या दिशेन आमकां जाणविकाय दितात. ती सर संगती आमच्या काजारा जिवितांत जिकोन दवरूंक आनी हें तुमचें काजारा जिवीत चड आनी चड बेसांव बरी जावंक देव तुमकां आशिर्वाद घालून दी. कशें मालाकी 3 टन सांगता की आकाशाची दारां उगण तुमचेर बेसांवांचो शिवर वता. खंडीत जावन हांगासर जायत्या पावटी तेजें निदर्शन जावन आमकां पळोवंक मेळ्ळें. तें यथार्थपणी ते जारी जावं दी आनी तुमच्या जिवितांत बेसांवांचो शिवर देवाचो सदांनीत आसूं दी आनी एक नीज क्रिस्तांव कुटाम बांदून हाडूं जाल्यार सर ती करपाक कळ देव तुमकां फावो करून दी. एका बरें निदर्शन तुमच्या आवय बापायचें ते तुमी काण घेया आनी मुखार सरा. देव तुमचेर आशिर्वाद घालून दी. गॉड ब्लेस यू. वन्स अगेन कंग्रॅच्युलेशन ऑन बिहाफ ऑफ ऑल. गॉड ब्लेस यू.
क्रास्तो बापानो हांगासर दोनी कुटुंबांची भोव अपुरबायेन हांगासर परिचय करून दिवन आयच्या होकाल आनी होरेताक भोव अपुरबायेच्या उतरांनी हजर असल्या सुमेस्तांच्या तर्फेन तांकां शुभाशय पाठोवन बरें मागून हांगासर हें कार्य अपुरबायेन तुमी हांगासर चलोवन व्हेल्ल्याक हजर असल्या सौर ओवळ्यांच्या तर्फेन तुमकां आमी आभार मानता. देव बरें करून दी म्हूण आमी तुमकां सांगता. ऑस्टीन आनी हेझल इतले दिसा तुमी तुमच्या कुशे प्रकार चलचें आसलें, तुमच्या जाय जाल्ल्या जाग्यार तुमी बसचें आसलें, पूण आनी मुखार तुमी अशें बसूंक ना. तुवें ह्या सायडीन बसूंक आसतलें, तुवें त्या सायडीन बसूंक आसतलें. इल्लेशें जागो बदलया आमी. देडो ह्या सायडीन यो. ताका जोरान एक चेर अप करा हांगासर. हें एक आमी हांगासर काजारी जिवितांत अशेंच आमकां चलोवंक आसतलें. मोगाच्या व्हंकल आनी होरेत वो जावन आसा वेळ तुमचो. जायतीं बोगणां तुमकां आसात. ल्हानपणांतावन हांगासर जायतीं मेटां काडून तुमी मुखार आयल्यात. तुमच्या कुटुंबांनी तुमकां सांगात दिला. आतां वेळ जावन आसा तुमचो तुमच्या काळजाच्या बोगणां उसारचो. Good evening, everyone. It gives me immense pleasure to stand before you to express my gratitude and thank to the people closest to my heart. I am extremely grateful to Lord Almighty for showering His abundant blessings on me and making this day come true. My heartfelt thanks goes to my mom and dad for all their good teachings and upbringings through the good times and as well as the toughest times. No words are enough to express my gratitude to them. I would like to thank my siblings, Anita, Amit, and Aaron, for their ever-loving support and care. Me being one of the naughtiest kid amongst the four, you were always there through thick and thin. Path of life is never filled with roses, but you guys made that sure that there were always less thorns in it. Another most important person in my life is my grandmother. Amma, you have always made my childhood memories cherishable. Your blessings and love always have brought a smile on my face. I'd also like to thank Dixon Bauji and Lavisha Honi for all your ever-present constant help and support. A special mention goes to my two little angels, Anno and Eva. Every little naughty, innocent things you did always makes me forget my worries and makes me smile. I am ever so grateful to God that I met Hazel. A radiant, bright smile glowing across your face, covered with your curls of your hair, eyes so true to your eyes so true to your name. Hazel, I am ever so lucky to have you as my wife. I am thankful to your mom, your brothers, your family for being ever so warm and gracious and in welcoming me as your husband. Last but not least, I feel truly blessed to have such wonderful friends at every step of my life. Right from my days of my schoolings to college and then in my professional days, you people have always helped me around. Thanks for your endless adventures-filled days, memorable trips, treks, and all the days in the hostels. A special mention goes to my freshers friends, Ashlesh, Atreya, Alok, Elson, Ranjita, Akshata, and Shruti. I wish the times were better and you folks could fly down and attend my wedding right here. A special thanks goes to my flatmate, Karthik Shetty. You made my days of during lockdown so memorable. I would like to thank my friends of my high school, RV College friends, who have come down to grace this occasion. Last but not least, I would like to thank my Cisco friends, the Subway boys. ನೀವು ಬಂದಿದ್ದು ನಮಗೆ ತುಂಬ ಖುಷಿ ಆಯಿತು. I would also like to thank Father David for conducting the nuptial rites. I would also extend my thanks to all my relatives who have come here to bless me on this gracious occasion. Thank you all and have a great year ahead. ऑस्टिनान बोला की मागल्याचे की चड स्पीच दिला तशें जावन हांव म्हजें स्पीच धाकटें धरून ट्राय करता. सो पयल्यान पयलें हांव थँक्यू म्हणटा ऑस्टिनाच्या मम्मी डॅडीक आनी माईक.
ताजे थंय आसचे ते कालतेपण शेगुणाय सोसणीकाय ते तुमचे वरवीं आयला सो थँक्यू सो मच. दुसरें हांव थँक्यू म्हणटा अनिता बायाक आनी एरनाक. आमी केदलो तो मेळ्ळा हांव तेदलो तो येदोळ पर्यंत हर एक स्टेपान तुमी आमकां सपोर्ट केला सो थँक्यू सो मच. नेक्स्ट हांव थँक्यू म्हणटा म्हजी रोल मॉडेल म्हज्या मम्मीक आनी डॅडीक. धाकटेपणांत आज म्हणसर म्हाका कांय कश्ट जायनातले बरी हर एक स्टेपान तुमी म्हाका सपोर्ट केला सो थँक्यू. नेक्स्ट हांव थँक्यू म्हणटा एडली धाटूक आनी एडी धाटूक. म्हाका मम्मी डॅडी कितें केदाळे परमिशन विचारूंक प्रॉब्लेम जावनात. हांवें एडली धाटू कडेन एडी धाटू कडेन खाली सांगलें जाल्यार ते पास जाता म्हूण गॅरंटी आहलें म्हाका. आज हांव उबी आसा जाल्यार आनी म्हज्या लायफांत हांव कालींय जालां जाल्यार ते डॅडी वरवीं आनी तुमचे तेगा वरवीं मात. सो थँक्यू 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 सो मच. हांवें आयच्या दिसा 2 कुटुंबांक प्रत्येक रितीन हांव स्पेशल थँक्स म्हणूंक आशेता. पयलें आसा गिरू मॉम, हेलेन मम्मी, ग्रिफन आनी गिब्सन. तुमी 1.5 म्हयने पयले येवन आमच्या सांगाता रावन आमी तुमकां कितले किरकिरी केल्या म्हणना जाल्यार आमचे ओटूक रावन सगळ्यांनी तुमी आमकां कुमोग केल्या सो थँक्यू सो मच मम्मा मम्मी थँक्यू सो मच. नेक्स्ट आसा रिचर्ड अंकल, झीटा आंटी, रिमाबाई, रोली, रोवी, रायझल आनी रिनल. खंयच्याय टायमार आमी कॉल केला आसूंक पुरो सकाळीं 7 वरार रातीक 10 वरार तुमी आमच्या घरा आयल्यात आनी आमी विचारले पुरो आमकां केला सो थँक्यू थँक्यू सो मच. नेक्स्ट आसा माय पार्टनर इन क्रायम आनी माय अदर सोलमेट रोलिटा. आय डोंट नो वॉट वील आय डू विदावट यू. लव यू. आनी आयचो मेन पर्सन आनी स्टार ऑफ द इव्हेंट ऑस्टीन. तुजे तितलो पेशन्स जालो मनीस हांवें म्हज्या लायफान केदाळे पळोवना. कितलें किरकिरी करता तें म्हाका मात गुर्त आसा बट इतलें कूल जावन शांत जावन सगळे सिच्युएशन हँडल करताय सो थँक्यू सो मच फॉर बेअरिंग विथ मी अँड बीइंग माय हजबंड टुडे. कोविडाच्या सिच्युएशना वरवीं मोस्ट जाण आमच्या सांगाता नांत तातूंत अमित दट्टू, लविशा ओनी, डिक्सन भाऊजी, इवा, म्हणजे सगळे कजिन्स आनी आमचे क्लोज फ्रेंड्स. आमी तुमकां मस्त मिस करता. वी लव यू आनी तुमी आमच्या सांगात आसा म्हूण चिंतून आमी तुमी रेस्पेराक आमी रेस्पेच्या सेरेमनीक एंटर जाल्ले हांव. फायनली हांव थँक्यू म्हणटा आमच्या दोनी कुटुंबाच्या मामांक, माम्येक, मावशींक, बापूंक, दट्टूंक, भाऊजीक, ओनयेक आनी आकयंक. आमच्या सगळ्या कार्यान तुमी आमच्या सांगात दिवन आमकां सपोर्ट आनी हेल्प केला सो थँक्यू सो मच. एट लास्ट नॉट द लिस्ट आमच्या कार्यांक प्रत्यक्ष आनी परोक्ष रितीन रावन आमच्या सांगाता कुमोग केल्या सर्वांक एकाच उतरान थँक्यू म्हणटा. थँक्यू सो मच. तुमी बोव पळोवपायन काळजाच्या गुंडायंतान तुमी उलयल्यात आनी आमकां सुमेस्तांक ते आमचे काळजाक लागलें बोव रुचलें. तांकां जोरान चीयर अप करयांगी बोव पळोवपायन तेणी कुटुंबांचो मालगडांचो उडास काडून बोव पळोवपायन तेणी उतरां उलयलात. देव बरें करूं तुमकां. पूण आमी आनी एकल्या सांगात आमी नासता तर थंयसर अंडरस्टँडींग आसूंक जाय. प्रॉपर बिट्स समजोवंक जाय, ताळ समजोवंक जाय, एकामेकाक होंदोवन समजून हाताक हात दिवन दोळ्याक दोळे दिवन हांगा थंयसर मेटां काडूंक आसतात. आतां हांगासर आयची व्हंकल आनी व्हरेत तांच्या काजारी जिविताचो पयलो नाच फर्स्ट वास ती आतां हांगासर आमच्या मुखार सादर करूंक ती आतां खुशी व्हरतात. ओवर टू DJ क्रिस. Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous I couldn't speak. In that very moment, I found the one, and my life had found its missing piece. So as long as I live, I love you. Will heaven hold you? You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight.
but she won't believe me. And it's so sad to think that she don't see what I see. But every time she asks me, do I look okay? I say, when I see your face, there's not a thing that I would change. 'Cause you're amazing, just the way you are. And when you smile, the whole world stops and stares for a while. 'Cause girl, you're amazing, just the way you are. When I see your face, there's not a thing that I would change. 'Cause you're amazing, just the way you are. And when you smile, the whole world stops and stares for a while. 'Cause girl, you're amazing, just the way you are. I found a love for me. Darling, just dive right in. Follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass. We're listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it. Darling, you look perfect tonight. मोगाच्या ऑस्टिन आणि हेझल अशेंच तुमी एकामेका समजून एकामेका सांगाता मेटां काडून तुमचें काजारी जिवीत मुनोवया म्हणून आमची समेस्तांची आशा जावन आसा.
waiting, my darling, for you. Come back to the radio around. Come back to the heart that is true. I'll be here in the radio valley. I'll be waiting, my darling, for you. She'll be coming down the mountains when she comes. When she comes. She'll be coming down the mountains when she comes. When she comes. She'll be coming down the mountains. She'll be coming down the mountains. She'll be coming down the mountains when she comes. She'll be riding 6 by horses when she comes. When she comes. She'll be riding 6 by horses when she comes. When she comes. She'll be riding 6 by horses. Riding 6 by horses. Riding 6 by horses when she comes. Brown girl in the rain, la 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 la. She's a brown girl in the rain, tra la la la. Brown girl in the rain, tra la la la. She looks like the sugar in the plum. Show me emotions, tra la la la. Show me emotions, tra la la la. Show me emotions, tra la la la. She looks like the sugar in the plum. Come on, everybody clap. Jump, jump, jump. Over to DJ Chris. Jerusalema ikayalami ilondoloze uhambe nami zungangishilana Jerusalema ikayalami ilondoloze uhambe nami zungangishilana dawo yami ayikholana buso wami awukholana ilondoloze zuhambe nami dawo yami ayikholana buso wami awukholana ilondoloze dawo yami ayikholana buso wami awukholana ilondoloze zuhambe nami dawo yami ayikholana buso wami awukholana ilondoloze zuhambe nami. बोबर हांगा सरायच्या वकालांनी वरयता तुमी सक्तांनी सांगात दिला तुमकां आमी देव बरें करूं म्हणटा आसतना नास आनी की आसात.
the day we met. Frozen, I held my breath. Right from the start, I knew that I'd found the home for my heart. Beats fast, colors and promises. How to be brave? How can I love when I'm afraid to fall? Watching you stand alone, all of my doubt suddenly goes away somehow. One step closer. I have died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I have loved you for 1,000 years. I love you for 1,000 more. Time stands still, beauty and all she is. I will be brave, I will not let anything take away what's standing in front of me. Every breath, every hour has come to this. One step closer. I have died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I have loved you for 1,000 years. I love you for 1,000 more. And all along I believed I would find you. Time has brought your heart to me. I have loved you for 1,000 years. I love you for 1,000 more. व्हंकलेन तसो हांगासर हातींत बुको आसा आनी तो दुसऱ्यांक हस्तांतर करूंक आसा आनी आयची लकी पर्सन कोण म्हूण आमी समजोवंक आसा त्या देखून हांव उलो दिता हांगासर आसल्या सर अंकवारी सलियानो हांगासर मुखार येवचें आयचे लकी पर्सन कोण म्हूण आमी हांगासर समजोवन घेवचें. प्लीज कम फॉरवर्ड ऑल स्पिन्स्टर्स. मुखार आयिल्ली हांगासर कोणाक तें भोवमान लाभलां आयची लकी पर्सन कोण म्हणलें आमी समजून घेवया. म्हजें नांव प्रिया. हांव वेलेरेंकलचें दूख वेलेरियन तावरो. ह्या संदर्भार आयची लकी पर्सन तुमी जावन आसात. हाजर आसल्या सोमेस्ताच्या तर्फेन तुमकां आमी कंग्रॅच्युलेशन म्हणटा. देव बरें करूं. हांगासर पात्र घेतल्या तुमकां सोमेस्तांक आमी देव बरें करूं म्हणटा. संप्रदायाचें कार्य हांगासर व्हंकल हांगासर दव्या मुस्ताकेर आसा. ताका एक आशा जावन आसा ह्या दिसा परत्या दिसा कुटुंबा सामकार हांगासर साड्यार सोंपयचें म्हूण आनी ती जबाबदारी जावन आसा स्त्रियांची.
हांगासर पयलीं हांव उलो दितां पोरे ताच्या भयणीक अनिताक हांगासर मुखार येवचें आनी व्हंकलेक चडोवन येसोवच्याक आयतें करचें. हांगासर अपुरबायेच्यो स्त्रियो फॅशन पेरडाक हांगासर रावल्या बरें हांगासर रावल्या तांकां जोरान आमी हांगासर ताळयो सावत दिवया. देव बरें करूं. I can show you the world, shine, shimmer, splendid. Tell me, princess, now when did you last let your heart decide? I can open your eyes, take you wonder by wonder over. सरावा नवरो हांगा मुखार येवचें. नवरो भुरग्याक सोड तूं मात मुखार यो हांगा राव हांगा ओके ह्या सायडीन राव आनी उरल्यान ताका फाटल्यान रावचें हांगा जॉयन जाया सिंगल लायन करचें. पळय सांगात हांगासर दिला पुरो जालेंगे ओके. हांगासर डान्स फ्लोर ओपनच आसतलो नाचोवंक हर एकल्यांक अवकाश आसा. सर ह्या लग्नाच्या कार्याक हजर जाल्ल्या तुमकां सोमेस्तांक ह्या दोनूय कुटुंबाच्या तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा आसतना सुदर्शन वेल्ल्याक तुमकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. कार्य चलोवनूच आसा. हांगासर जेवणाक तुमकां आमी उलोव दिता. साड्याचें कार्य थंयसर जावन आसतलें. उपरांत सांप्रदायीक कार्य हांगासर आमी चलोवन व्हरतले. नाच हांगासर चलोवनूच आसतलो. थंयसर मासाची 2 जेवणाची फूड होस्टेड बाय द फॅमिली. डान्स फ्लोर इज ओपन ओके. तुमी हांगासर वेळ करचो नाका. हांगासर मातशें एक मागणें करून आमी उबे रावचें उपरांत आमी जेवणाक वयचें. सर ह्या कार्याक हजर जावचे भाग आमकां फावो केल्ल्या तुका आमी अर्गां दिता आसतना हांगासर आसा केल्ल्या ह्या जेवणाचेर तुजें बेसांव घाल. हें जेवण तयार करूंक मिनत केल्ल्या आमच्या रैतांचेर आमच्या सर्व मनशांचेर तुजें मोगाचें बेसांव घाल आनी जेवण सेवल्या वरवीं आमकां बरी बरी भलायकी आभाशेंक देव बरें करूं. एकल्यांनी जेवणाक हांगासर मुंदासून व्हरचें. डान्स नाचचें. ओरो डान्स हांवें ते डान्स करते.